जमीन मालकाक मार्केटा परस मायज रेट मेळची आणि जाता तितले बेगीन जमीन सरकाराच्या ताब्यांत येवची म्हूण सरकारान नवें भूंय संपादन धोरण केलां. मात सद्याचे मार्केट रेट पळयल्यार जमीन मालकांक ही येवजण मानवतलीच अशी ना. सरकाराच्या फॉर्म्युला प्रमाण खेड्यांत सरकाराचे कमीत कमी दर गुणिले 2 करून मागीर ताचेर 100% वाड, ताचेर सरकाराचे फार्मालदादी सोंपा मेरेन 12% व्याज आनी मागीर पुराय रकमेचेर 1% बोनस अशें भूंय संपादन धोरण. आतां सरकाराचे येवजणेचो फॉर्म्युला आनी मार्केट रेटीचें कितें जाता पळयात. ह्या रेटीचें फक्त 12% व्याज आनी 1% बोनस तितले धरूंक ना. पेडणेचो जागो सरकाराचो रेट 2500, सध्या मार्केट रेट 10 ते 15,000, धोरणा प्रमाण रेट 10,000. मोरजे मांद्रे सरकाराचो रेट 2500, सध्या मार्केट रेट 10 ते 18,000, धोरणा प्रमाण 10,000. कुठ्ठाळे 1200, मार्केट रेट 8 ते 30,000, धोरणा प्रमाण 5,000. म्हापशां 4,000, सध्या मार्केट रेट 15 ते 30,000, धोरणा प्रमाण 16,000. सरवण दिवचले 500 रुपया, सध्या मार्केट रेट 6 ते 8,000, धोरणा प्रमाण 2,000. दाबोळे 1,500, सध्या मार्केट रेट 8 ते 30,000, धोरणा प्रमाण 6,000. बांबोळे 3,000, सध्या मार्केट रेट 24 ते 25,000, धोरणा प्रमाण 12,000. माशेल 2,500, सध्या मार्केट रेट 10 ते 12,000, धोरणा प्रमाण 10,000. सांगे 900 रुपया, सध्या मार्केट रेट 6 ते 8,000, धोरणा प्रमाण 3,600. साखळे 1,000, सध्या मार्केट रेट 5 ते 12,000, धोरणा प्रमाण 4,000. कांय मोजकेच जागे सोडल्यार सरकाराचे येवजणेचो दर मार्केट रेटी परस कमीच उरता. आदवोगाद क्लियोफात तेंच म्हणटा. To my mind, the scheme proposed by the Goa government is not a workable scheme. It only tries to overcome the various provisions of the 2013 Act. The 2013 Act had made payment of compensation to landholders twice the market price in rural areas and the market price in urban area. The present Goa government scheme tries to limit that price based upon the government notified rates. We know that the government notified rates are always about 4 times less than the market rate. So whichever way you look at it, the Goa government's land acquisition scheme is not attractive at all for landowners. ह्या धोरणात आनीक एक क्लॉज आसा. ताचो सरकाराक जमीन विकतल्या मालकाक केन्नाय त्रास जावंक शकता. जमीन सरकाराक विकल्या उपरांत जर कोणें दुसऱ्यान मालकी हक्क दाखोवन केस घाल्यार सरकाराक ताचे कडेन कांयच संबंद आसचो ना. त्यो केशी जमीन मालकाकूच निसतरच्यो पडटल्यो. ह्याच क्लॉजाक लागून हें धोरण चालीक लागप कुस्तार म्हूण कायदो तज्ञ रमाकांत घोलप म्हणटा. गोंयांत एका जमनीक 17 दावेदार आसतात. हें धोरण चालीक लागतलें जाल्यार कुळांच्यो केशी, कोर्टांतली जमनीची प्रकरणां पयलीं तडीक लावची पडटलीं. कल्पना म्हणून बरी आसा, त्या शेतकऱ्याक कितें तरी ताचो फायदो जातलो. परंतु ज्या वेळार ही पयशे हे कॉम्पेन्सेशन दिवचो प्रश्न निर्माण जातलो, त्या वेळार मालकी हक्का संदर्भात, त्या जमनीच्या हक्का संदर्भात नोंद नसल्या कारणान शेतकऱ्याच्या कुटुंबियान झगडी जातली. शेत जमनीचे मालक हे आपलो मालकी हक्क घेवन फुडें सरतले. ह्या मालकी हक्का संदर्भात अजून पर्यंत योग्य अशी कायदेशीर तरतूद केली ना. जे कायदे जे आसात सध्या गोव्यात, त्या कायद्यांची अंमलबजावणी जावंक ना. आणि सर्वेची नांवां लागल्यात ती अर्धवट लागल्यात. एक जमीन मोठी, समजा 1 एकर जमिनीचे 5-5 तुकडे करून उडयले, सर्वेच्या वेळार करून उडयले. एक तुकडा माझ्या नावावर लागला, एक तुझ्या नावावर लागला, एक तिसऱ्याच्या नावावर लागला. त्यामुळे अक्षरशः धुसपट जी आमी म्हणटात पळय, ती ह्या कायद्या संदर्भात, मालकी हक्का संदर्भात जाल्ली आसा. अशा परिस्थितीन अशा प्रकारे कायदो हाडप म्हणजे लोकांक तात्पुरतें बरें दिसतलें, आतां आमकां ह्या सरकार चड पयशे दितले म्हणून. पण तुम्ही दितले केन्ना? सरकारी प्रकल्प भूंय संपादनाक लागून वर्सांची वर्सां हुमकळटात. जमनी सडसडीत ताब्यांत घेवन सरकारी प्रकल्प बेगीन चालीक लावचे म्हूण खंय हें नवें धोरण. सध्या तरी धोरणाचो फक्त मंत्रिमंडळ निर्णय जाला. सरकार जमनी घेवंक लागतलो तेन्ना एक प्रकार, एक अडचण उक्ताडार येतली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.